कवळेकर आणि कुंडेकर घराण्यांनी पिढ्यांपासून एकाच घरात 2 गणपतींचे पूजन करत येत आहेत. ही अनोखी परंपरा एकता, श्रद्धा आणि सांस्कृतिक वारशाचे प्रतीक असून गणेश चतुर्थी आणि इतर शुभ प्रसंगी दोन्ही कुटुंब एकत्र येऊन पूजन करतात. पहिलीपासून आमच्या घरानं कुंडेकर आणि कवळेकर कुटुंब हे एकूच फॅमिली रावता. म्हागेलो बापूय हो अनंत कुंडेकर व ह्या कवळेकर कुटुंबाचो तेंगेलो भासो आनी तो ल्हानपणापासून तो भासो ह्याच घरान ल्हानाचो व्हडलो जालो आनी आमी सगळे ह्याच घरान रावताले. म्हणून तेन्ना कितें जालें, तेन्ना एकूच आमच्या घरान एकूच गणपती पुजतालो म्हणटकूच कवळेकाराचो. बरें पयलीं म्हणजे खूब पयलीं आमकां तें खबर जाना, मे बी इवन 80 years बॅक. म्हणटकूच तेजे नंतर कांय ते पयशे गेले बरें. आनी तेजे नंतर अशें जालें की आमच्या शेजाऱ्यांक थोड्यांक दिसलें की कुंडेकर आनी कवळेकार एकूच कित्याक, कुंडेकर एक फॅमिली आनी कोण सेपरेट कम्युनिटी आसा. मागीर तेंच्यांनी आमच्या घरान एक वर्सा गणपती दवरलो आनी आमी तो सांगता म्हणल्यार तो आमी तो आनी तेंच्यान टॅग मारले लायलो की इट इज अनंत कुंडेकर, म्हाज्या बापाचें नांव लायन बरयलें म्हणून हो आमकां म्हणून आमचो गणपती म्हणून. पूण आमी तो वर्सा तो गणपती पुजलो ना, कित्याक आमकां दिसतालें की एका घरान 2 गणपती कित्याक, तेन्ना एकूच गणपती आसा तोच पुरो आमकां अशें हे विचारान आमी तो गणपती पुजलो ना. आनी तो गणपती आमी आमचो मुख्य गणपती आसा तेजे वांगडा विसर्जन बीन केलें ना. तो गणपती काडल्यान आमी आमचो माळो आसा, माळेर म्हणटा आमी ताका, ते आमी ते व्हडली पाटी आसा तेजे दवरलो. पूण एक 2-3 वर्सां नंतर आमकां मातसो तो एक सिग्नल दिवपाक लागलो की कितें तरी जावपाक लागलें अशें. पूण तेन्ना आमी म्हज्या आई बाबान प्रसाद घेतलो आनी प्रसादाचें सांगलें तुमच्या घरान तुमच्या घरान देव येयल्लो आसलो, तुमी तेज्या तसोच खंय तरी असो अंधान तरी दवरलेलो आसा, तेन्ना पळय कोण तो. आनी त्या प्रमाणे ताची कितें तरी फुडलो उपाय करपाक जाय. त्या प्रमाणे कितें जालें, मागीर आमी परतो विचार तेन्ना आमकां लक्षांत आयलें की तो गणपती आमचेर कोणें दवरलेलो तो तसो आसा. आनी मागीर आमी परतो प्रसाद पाकी घेवन मागीर विधीपूर्वक म्हणटकूच आमचो हे गणपती पुजता तेजे बरोबर तेचें विसर्जन केलें. आनी तेजे नंतर फुडल्या वर्सांसून आमी आमचो असो कुंडेकर फॅमिलीचो असो एक गणपती त्या वर्साच्यान पुजपाक लागलो. आतां ही गजाल जाता आमचो गणपती पुजपाक एक सादारणशी एक 55 years जातली. पूण आमचो हांगा पयलीं कितें जातालें, खूब अशी फेमस आशिल्लें घर आनी व्हडले व्हडले देखावे करताले. ते देखावे पळोवपाक अशी लायन व्हडली रस्त्यार लागताली खंय, आनी खूब लोक येतालो हांगा गणपती पळोवपाक आनी ती चित्र पळोवपाक. तेन्ना साकून आमचें घर हें फेमस आसा. आनी आतां सुद्दां आमी इतली ते पयलींच्या सारकीच म्हण देखावे करिना, पूण अशें आमचे भशेन देखावे करून खूब अशी मजा करता दोनूय कुटुंब. माझे नाव शनाया कवलेकर. हांव हे 4th चॅनलाचे कवलेकर फॅमिलीचे. गणपतीच्या बद्दल उलयता तेन्ना एव्हरी चवथीक आमी एक आतुरतायेन वाट पळयता. आमची म्हटल्यार एक परंपरा कशी चालू आसा, एक 70 वर्सां सुमार चालूच आसा ही परंपरा. आय रियली एन्जॉय युअर कमिंग, कित्याक असले राजआंगणाचें घर तुका आनी खंयच पळोवपाक मेळचें ना मेन म्हटल्यार. आनी हांव प्राउडली म्हज्या फ्रेंड्सांक सुद्दां सांगता की म्हजें मामालें घर आसा तें राजआंगणाचें आसा आनी आजून तशेंच आसा. आनी टचवूड हे अशेंच आसूनी, कित्याक म्हणजे 2 फॅमिली कवळेकर आनी कुंडेकर दोन्ही म्हजे मामाच आसा. सो ते पयलींच्यान जे चलत आयला, सो हे फुडें सुद्दां आमी आमचे आतां धाकटे ती भावाची भुरगीं आसा तेंच्यांनी सुद्दां हे जनरेशन अशेंच चालू दवरचें. सो गणपती बाप्पा मोरया. आमी आनंदान आमची उत्सुकतान आमी इतली उमेदीन साजरे करता चवथ आमची. आनी आमी आमकां खूब हांगा मजा येता. आनी ह्या घरान ऑलमोस्ट 45 to 50 लोक रावता. कुंडेकाराची हांव 3rd जनरेशनाची सून. हांगासर सगळीं जाणां म्हणटात की हे 2 गणपती कित्याक पुजता. आतां तुमकां मुखार एक कळयलें आसा की हे 2 गणपती आमी कित्या खातीर पुजता, पण हे 2 गणपती जावन आसून सुद्दां आमी एक गणपती कसो आमी सेलिब्रेट करता. आनी आमची अशी इच्छा आसा की हो गणपती आमी फुडें असोच व्हरचो. आनी आमी जशी आमची सून आसा आमी ह्या घरांतली, पण तरी सुद्दां आमी एक चेडवां कशें आमच्या कडेन हे वागणूक दिता आनी आमी अशीच फुडें आमी सून सुद्दां आमी फुडें अशीच व्हरतली. हे आमचे साजरो करता आमी सारखे उमेदीन साजरो करता. आमी 4-5 म्हयन्या पयलीं हे डेकोरेशन कितें करपाचें, कितें हाडपाचें, कितें ना, खंय लायट घालपाचें आमी पयलींच डिसायड करून दवरता. आनी म्हणजे आमची सगळीं वांगडाच आमी बसता, जेयता, खाता, ती पळोवन खूब उमेद येता.
पूण जशें आमी सेलिब्रेट करता पळय सगळी एक जावन ते कंटिन्यू आसा. फकत जे आमी डेकोरेशन करताली ती चेंज जाला बिकॉज ऑफ द ट्रेंड. अदरवायज सगळे सेम चालूच आसा. सगळी एक जावन मेळटात, नेवऱ्यो करतात, लाडू करतात, मागीर आमगे मोदक करता, मागीर भजन आसता, आरती, सगळे ते पयलींच्यान जे कशें आसताले पळय तशेंच आसा. एवरी डे लायक कितें आमी सोशल मिडियाचेर पोस्ट करता, स्टोरीज असो कितें असो, सदांच म्हाका विचारता की तुमचे 2 गणपती कशे. तर मागीर म्हणटा की बाबा आमचे अशें आसा की 2 गणपती ह्या खातीर की हांव ऑलरेडी एक हांगा एक माव आनी भयणीचो गणपती आनी म्हाजो भावाचो गणपती. सो एसएसटी प्रमाणे आयज कळ्ळें की एक्चुअल स्टोरी कितें ती. म्हाका लग्न जावन 13 वर्सां अप्रॉक्सिमेट जाली आसतली. हे 13 वर्सांनी हे जे गणपतीचे पूजन आसा हांगासर 2 गणपतीचे अशेंच चालू आसा. आनी इतके बरे भशेन आमी नाचून जावन म्हाका हांगा भुरग्याच्या भशेन म्हाजी चली कशी कुणेकर आनी कवळेकरांची हांव अशें हांगा वावरतात म्हाका सगळे. आनी तुमच्या निमित्तान आमची ही जी हिस्ट्री आसा, प्रिवियस एन्शंट हिस्ट्री आसा, तुमच्या मेरेन पावली. सगळ्यांक म्हणल्यार तुमच्या कडेन एक न्यूज पावोवपाची लायक आमी 2 गणपती कित्याक दवरता ती. सो आयज आमच्या काकान चाचीन सगळ्यांनी जशें सांगलें सो ही आमची हिस्ट्री की आमी गणपती 2 कित्याक दवरतात. So I'm proud of being a daughter-in-law of Kavlekar and Kunekars house.